child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore. Soruan daram ka az zalmala, saglya samsarar uzwar fankla. Voi magacha bhava vineno. आयच्या राती दाविदाच्या नगरी आमच्या समयस्थापासत एक तारोक जल्माला तोच क्रिस्त सोमी. पातकाच्या अंधकारांत बुडोन आसच्या मनशा कुळाक पातकाच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिवन आपलो उजवाड फांकोवंक तो आमच्या रुपार जल्माला. आज आमच्या जिविताची परिस्थिती कसली आसूं दी, आर्थीक परिस्थिती, राजकीय परिस्थिती, धार्मीक परिस्थिती, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत, आमच्या वावराचें जिवीत कसलेंय आसूं दी, ताचेर ताका धनीपण आसा. क्रायस्ट द लॉर्ड इज बॉर्न फॉर अस. तो सकड जाणा, तो सकड नियंत्रण करता, तो बऱ्या फासत न्ही पातक्या पासत जल्मल्लो, तो भलायकेवंता पासत न्ही तो जल्मल्लो पिडेस्तां पासत. तर उगडी आमचें वैयक्तीक जिवीत, आमचें कुटुंबाचें जिवीत तो येवन दी आनी तें प्रकाश भरीत करूं दी. ह्या उमाळ्यांनी भरून तुका म्हाका आयकतल्याक हांव संतोश भरीत नातालांचें फेस्त मागता. कित्याक उलयतल्या म्हज्या पासत आनी आयकतल्या तुज्या पासत तो जल्माला व तो संतोश आमकां भोगता. होस जेजू क्रिस्त तुमकां नव्या वर्साच्या 2022 वर्साच्या हर एका दिसा तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर आपलो प्रकाश फांकयत आसूं दे म्हूण हांव मागतां. देव बरें करूं. Let everyone know there is hope for all to find peace.